हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही सगळी? सजमवता तुम्ही सगळी बरी आहे म्हणून आणि आम्ही आहे बरी. आयज आहे हेचे आंबाड हाडे मडगांवसून आणि तेंचे आयज हांव आंबड्याचे सासू कोता आणि आमी कितको कोताय न्हू ही रेसिपी तुमचे बरोबर शेअर कोता. आंबड्या सासू हांवें हे आंबाड घेयले ते पयलीं धुयल्याय तेजी आतां मागीर कात काटोले वयल्यान ग्रीन आहा ती आनी कितकी जाय तें आतां तुमकां सांगोता करपाक. हेचो हांवें गोड घेयला, मीठ घेयला, एक जिते मिरसांग घेयल्या, हाफ टेबल स्पून हांवें मेथी घेयल्या, 1.5 स्पून हांवें सासवां घेयल्याय आनी वांटपा हांवें मसाला घेयला, 1 स्पून हांवें सुके कोथमीर घेयला, थोडीशी मेथी घेयल्या, हाफ टेबल स्पून हांवें मिरयां घेयल्याय आनी 3 सुके सांग घेयल्याय आनी हेचें तेल घेयला, करीपत्ता आनी हाफ नाल्लाची सोय घेयल्या. आतां पयलें हेचे आंबाड घेयल्याय न्हू तेंचे अशें करून सगळे कात काटा आनी मागीर दाखय तुमकां साफ केलें म्हणटकूच अशें करून कात काडपा जाय. हेचें आंबाड सोलून जालें आनी आतां तांकां हेचें मीठ लायता. आंबाड्या हें मोटें घेयलां हां मीठ, बारकेलें लावपा जाता, मोटें मीठ घेयलां. बरें मीठ लावपा तांकां. आतां उशीन गोड लायता तांकां बरें करून मॅरिनेट करता. बरें करून लावपाक जाय आनी हाफ एन आवर अशें दवरता हांव. तेदो म्हणल्यार हांव म्हगेलें आडेन रेडी करता. आतां हांव मसाला घेता सासू करपाक आंबाड्याची. अर्द नाल्ला सोय घेयल्या ती मिक्सरान घालता. तुमकां सांगलो हांवें कितें कितें घेयलें तें तेका आतां परतून सांगता. अर्द नाल्ला सोय, 3 मिरसांगो, थोडीशी सुके कोथमीर, थोडी मेथी आनी मिरयां घेयली आनी हेचें थोडेंशें उदक घाल. आतां आटिता आनी हेचो पेस्ट करता. आंबाड्या सासू करपाक गॅसीचेर पॅन दवरलां. त्यात पॅन गरम जालें. आतां तितून तेल घालता. तेल मातशें गरम करता. तेल गरम जालें आनी आतां तितून सासवां घालता. ती मातशें फ्राय करता सासवां. तितूंतच मेथी घेयलो न्हू ती घालता. ती फ्राय करता मेथी. करीपत्ता घालता. त्याच्यात मी करीपत्ताय भाजवली आनी आतां तितून फोण्णान 2 जिते मिरसांग वयता. एक तातूंत 3 कुळी केले. बरें फोण्ण मारपा जाय. करीपत्ता बी सगळें जिते मिरसांग बरी भाजपाची. आतां फोण्ण भाजवलें आनी आतां तितून आंबाडी घालता. आंबाड बरें फोण्णां अशें करून बरें तामशें जालें येयलें. बरें तांबडें जालें. फोण्णां बरें भाजल्याय तें. आनी तो आतां हितून रोस आहलो न्हू आंबड्याचो गोड बी मिक्स करून तें घालता आनी मातशें ताका धाकून मातशें करून शिजयता. आनी हाडेन मागीर घातलें. हें मातशें शिजतकूच आमी कितको कोताय ती रेसिपी आमी तुमचे बरोबर शेअर कोताय आं. सासवां मातशें शिजयता तांकां. आतां हांवें आंबाडी मातशें तें आंबड्या तें उदक आहलो न्हू तें घालून शिजयलां आनी आतां तितून आडेन घालता. आडेन घाल. आतां तेंचो बरें करून मिक्स केलां आनी आतां हांवें तेजें मिक्सर आडेन लागलो आहा न्हू तितून उदक घालता आनी घालता आंबाड्या.
मिक्स केलें आनी आतां हांव तें धाकून शिजयता स्लो फ्लेमीचेर हितून त्यात मोव जावपा जाय आनी मीठ बी मागीर घातलें आनी जाय जाल्यार चोयन घातलें कित्याक आमाडे आमी लायलो आहा न्हू मीठू तेका लागून आतां घायना मागीर चोयन घातलें दाखयता आनी तूं तशें आतां आमगेलें आंबड्याचें सासू जालें रेडी बरें करून जालां आतां वासी बरो येता आनी आतां हांव गॅसी फ्लेम बंद कोता तुमी येयाय आमगे जेवणां आंबड्या सासू हांवें जेया आयज बरें घोस्तान जेया आंबड्या सासवांनी आनी तुमी ही रेसिपी ट्राय कोरयाय आं माय यूट्यूब फॅमिली केशें आहाय तुमी सगलीं सोजमोता तुमी सगलीं बरो आसता म्हूण तर हांवूय बरो आहा आनी आज कितें केलें तें खबर आहा तुमकां आमी चोयला आसता तुमी फूल रेसिपी आज आमी आंबड्याचें सासू केलें मोठे आंबाड्याचें आनी ही रेसिपी तुमी ट्राय कोराय आनी लायक जाल जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय सबस्क्रायब कोराय आनी जायते व्हिडिओ घायलो आहाय आमी रेसिपीचे मुगे चाव चाव रेसिपी आहा मागीर ढोकला रेसिपी आहा जायते आहाय अशें आनी चोयाय चोयल ना जाल्यार आनी बेगीन लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय तेमकांय बीन आनी अशें करून आमगे व्हिडिओ चोयत रावाय आनी आतां आमगे रेसिपी शूट करून जालो न्हू तेका लागून आतां तारक मेहता चोयतालो बसून तारक मेहता चोयतालो मागीर हांव आतां व्हिडिओ शूट करूं लागलो कित्याक तितू कांय बरो नासलो तारक मेहता एपिसोड तेका लागून आतां हांव मुगे तारक मेहता चोवपा वयता लायक करपा विसरो नाका आं व्हिडिओ थँक्स फॉर वॉचिंग गायज आनी व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार लायक कोराय फ्रेंड्सां बरो शेअर कोराय आनी न्यू आहाय ती सबस्क्रायब कोराय आनी आमगे व्हिडिओ कशें दिसलो तो आमकां कमेंट कोराय.